आयज एक सांजचे सांगें हांगा कोरताली, दाबामा कोरताली ह्या गांवाक एक यूथ फेटल एक्सिडंटाक जाग्यार मरण पावलो. इन्सिडंट अरावंड 3 सुमार जेन्ना एक कंटेनर आनी तो बायक, जो बायक आसा तो जो भुरगो आसा लवलेश च्यारी, तो स्थानीक, तो आपल्या थंयच्यान ते एरियेंतल्यान पास जातालो. तसोच मुखाल्ल्यान कंटेनर येतालो. त्या कंटेनराक खंय तरी तेंची चुकामूक जावन तो तेजे ट्रकाच्या विला पोंदा येवन आगता थंयच तो मरण पावलो. तेजे नंतर जे नंतर हें जालें, जे स्पॉटार तेजे डेथ जाल्ली. तेजे नंतर तेका आतां पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेल्लें आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सांगेच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर.